माझे नाव गौरेश मांद्रेकर, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट फ्रॉम शिवोलीम। सगळ्यांक आयज गुरु पौर्णिमेची हार्दिक शुभेच्छा। गुरु जो आसता, जो आमच्या जिवनान येता आनी जो आमची लायफ चेंज करता, आमकां उजवाड दाखयता, तसोच आमच्या लायफान आमचो गुरु म्हणजे मनोज परब येयल्लो आसा आनी तेणीन आमची लायफ जी आसा ती लायफ सारकी चेंज केल्ली आसा बऱ्या मार्गा खातीर। तसोच आयज तेणीन आपलो वावर करून आमकां एक लिडरशीप स्कील दाखयल्ली आसा आनी तेणीन गांवांत गोंयभरात कितलेशेच लिडर क्रिएट केल्ले आसा। तशेंच आयज तो जे काम करता, जो त्या यूथ एजीचेर जेन्ना तेका कमोवपाचें आसलें, म्हणजे तो एक फॅमिली चलोवपाचो जेजो टायम आसलो, तेन्ना ते सगळे सॅक्रिफायस करून तो आयज गोंया खातीर वावुरता। सो तेका आयज हेच्या खातीर तेका देव बरें करूं म्हणटा की तेणीन जे आयज केलां ते आनी जे तेणी दुसरें करून दाखयला, जे नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा एक करून फूल गोंय तेणी एक केल्लें आहा। आयज नॉर्थाक ते नॉर्थ पेडण्या ते साऊथ काणकोण मेरेन आयज प्रत्येक गांवांत रेव्होल्युशनरी तेणी घडयल्ली आसा आनी ते आयज आपल्या पंचाक, सरपंचाक, जे आपल्या आमदाराक आयज प्रश्न विचारता आनी जे आपल्या गांवा खातीर जी कामां आसा ती कामां आयज घडोवन हाडटात। सो हेच्या खातीर तेका देव बरें करूं म्हणटा। आनी आमी एक सांगपाक सोदता की मनोज परब जो डिसिजनां घेता, जी आपल्या खातीर घेता, जावं ती पार्टी खातीर घेता, त्या डिसिजनांनी आमी सदींच तुज्या वांगडा आसतले। देव बरें करूं।